हे बे सोनशी गांवान मायनीचेर वयर भायल्या भुरग्यांक गांजा पिवंक बसताना सगळ्याक उजो घातला. सगळे जळोवन उडयल्ले सांगा. पुलिसांक कितले फावटी कंप्लेंट केलं तरी पुलीस काय एक्शन घेयना हेचेर. ना चुकता दिल्ली भायले भुरगे गांजा मारूंक येता सोनशी. दाखयता तुमकां फुडें फुडें काय जायला ते पळय. डोंगरा डोंगर जळोवन उडयल्ले सांगा. पळय पुलिसांक सांगल्या भायल्या भुरग्यांक बंद कर म्हणून गांजा मारता. पुलिसांनी काय एक्शन घेत ना. कंप्लेनी कितल्यो जाल्यो तरी काय एक्शन घेवना. आता ह्याच्यात 1-1.5 महिन्यान काजयाचो सिजन लोकांचो आसा आनी असो उजो घालता लोकांच्या काजींक उजो पेट्टलो फुडें. आमी म्हणटा पुलिसांनी मातशें एक्शन घेवपाचें आनी कोणाक गांजा मारूंक बसता तांकां बंद करपाचें. हे कितें केलां पळय. ना जाल्यार फुडें फुडें लोकांचे पीक अशेंच हे जातले, नश्ट जातले उजो घालून. भायले भुरगे हांगा ना चुकता गांजा मारूंक येता सोनशी. पळय सगळे जळोवन उडयल्ले आसा. वयर डोंगराचे डोंगर लोकांचे काजी आसा वयर. शेवटेन पळोवंक शकता तुमी सगळे कडेन